लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप अवेस्वर 15 इस्रायल पोरजेन सांबाळचे खातीर सर्वेस्परान मोइजेसाक आनी आरोनाक ही शिकवण दिली। जे दादल्याच्या आंगातले दुष्ट वेता ते अशुद्ध, ताचे आंग ते सोडून दिव वो ते दामून दवरून तो अशुद्धूच। जे पोलोंग ताचे वेर तो बसता वो न्हिदता ते अशुद्ध। कोणूय ते पोलोंग आफुट्टा वो अशुद्ध मनीस बसलोलो ते सुवातेर बसता, ताणे आपली वस्त्रां धुवची आनी न्हावचे आनी सांज पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो। त्या मनशाक आफुट्टा वो तेकता ताणे आपली वस्त्रां धुवची आनी न्हावचे आनी सांज पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो। वो अशुद्ध मनीस ज्या शुद्ध मनशाचेर थुकता ताणे आपली वस्त्रां धुवची, न्हावचे आनी सांज पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो। खोगीर वो बसका त्या मनशान घेतलोली ते सगळे अशुद्ध। तो बसलोलो थंय कोणूय हात लायत तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो। तो बसून आसलो ती वस्त कोणूय उखलून व्हरता, ताणे आपली वस्त्रां धुवची, न्हावचे आनी सांज पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो। हो मनीस आपले हात धुयनासतना दुसऱ्यांक आफुट्टा, हाणे आपली वस्त्रां धुवची, न्हावचे आनी सांज पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो। हो मनीस मातयेचे आयदन आफुट्टा ते फोडून उडोवचे आनी लाकडाचे गोमेल जाल्यार ते बरें धुवचे। हो मनीस ते पिडेंतलो बरो जातच ताणे 7 दीस रावचे, आपली वस्त्रां धुवची आनी एके जोरेत न्हावचे आनी रिती पोरमोणे तो शुद्ध जातलो। 8व्या दिसा ताणे 2 कवडे वो पारवे घेवचे आनी सर्वेस्पराच्या तंबूच्या दारार वचून ते याजनीकाक दिवचे। याजनीक एक तांतलो फारीकपणा खातीर भेटयतलो आनी दुसरो ओमबेटेक। हे परी त्या मनशाची रिती पोरमोणे शुद्धी जातली। एका दादल्याचे दातुविरिया वेतच ताणे आपले सगळे आंग धुवचे आनी सांज पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो। कितेंच लुकटाचे वो चामड्याचे जूंय ते बी पडना ते धुवन काडचे आनी ती वस्त सांज पर्यंत अशुद्ध उरतली। लिंगी एकवटा उपरांत दादल्यान तशेंच अस्तोरेन न्हावचे आनी सांज पर्यंत ती अशुद्ध उरतली। अस्तोरेच्या म्हयन्या समयार ती 7 दीस अशुद्ध उरतली। तिका हात लायत तो सांज पर्यंत अशुद्ध उरतलो। ह्या काळार ती न्हिदता ते पोलोंग वो वापुरता ती बसका अशुद्ध जावन आसतली। तिच्या पोलोंगाक हात लायता ताणे आपली वस्त्रां धुवची, न्हावचे आनी सांज पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो। ती जाचेर बशिल्ली आसत ताका जो कोण तिका हात लायता ताणे आपली वस्त्रां धुवची, उदकान न्हावचो आनी सांजे वेळ मेरेन अशुद्ध उरतलो। ह्या काळार तिचे कडेन लिंगी एकवट करता तो दादलो तिच्या दुश्टांत पडटा आनी 7 दीस पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो। आनी जे पोलोंग वो बसका तो वापुरता ह्या काळामध्ये अशुद्ध जावन आसतली। अस्तोरेच्या म्हयन्या समयार बायर तिचे रगत वेता वो तिच्या सोदाच्या काळावन चड दीस उरता, ती तितलोय काळ सोदाचे परी अशुद्ध जावन आसतली।
ती न्हिदता ते पलंग व वापरता ती बसका ह्या काळामध्ये अशुद्ध जावन आसतली। कोणूय ती आफुडता ताणे आपली वस्त्रां धुवची, न्हावचें आनी सांज पर्यान अशुद्ध आसचें। रगत थांबतच तिणें 7 दीस रावचें आनी उपरांत ती रिती प्रमाणे शुद्ध जातली। 8व्या दिसा तिणें 2 कवडे व पारवे घेवन सर्वेस्पराच्या तंबूच्या दारार ते याजनिका कडेन दिवचे। याजनीक एक तांतलो फारीकपणाचे बेटेक दितलो आनी दुसरो ओम बेटेक, आनी हे जिनशी तिची शुद्धीची रीत पाळटलो। सर्वेस्पराचो तंबू मैदानाच्या माजाक आसून कशेंच परी तो बसटावना जावच्याक परजेक अशुद्धे विशीं शिकवण शिडकावणी दिवच्याक सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलें, ना तर ती मरतली। दादल्याच्या आंगातले वेता तो दादलो अशुद्ध जाता आनी अस्तरेच्या म्हयन्या कायद्या विशीं जो कोण दादलो तिची म्हयन्याची पाळी चालू आसतना कुडीचो संबंध जोडटा ताचे विशींचो नेम हो।